सगळे आमी उबी रावया. याज्ञिकांक येवकार दिवंक आमी गीत घेवया. तुमी म्हजे गोवाय. तुमी म्हजे गोवाय. संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांव तुमचे सांगता. संवसार सोंपोपर्यंत तुमी म्हजे गोवाय. संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांव तुमचे सांगता. संवसार सोंपोपर्यंत तुरेंतलो आमी क्रिस्तांव. आमकां आसा तेंच विसार. पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजूचो आत्मो घेता. जिविताचे भोगप जावन क्रिस्ता जिवितान वाटा. खुशाल उमेदीन भरून जेजूचे गोवाय जाता. तुमी म्हजे गोवाय. संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांव तुमचे सांगता. संवसार सोंपोपर्यंत तुमी म्हजे गोवाय. संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांव तुमचे सांगता. संवसार सोंपोपर्यंत. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू कृपा दिवं. आयज आमची दोबाजीक परब भाग्यवंतानाची. तुमी हांगासर ना घरा लागीं आसात. हांगासर रावन तुमी म्हाका दिसती पडना, पूण तुमी आमकां पळयताच. ही खुशालकाय आमची आनी हे परबेन तुमी आयज वांटो घेताच. आयच्या दिसा आमी सगळे पाद्री हांगासर फादर कायतान फेर्नांदीस आयज मेन सेलेब्रंट पोरवरी होली फॅमिली चर्च हाचो पादवीगार आयज मुखेल याजमानपण ह्या मिसाचें चलयतलो. आमचे मदें फादर विली फेर्नांदीस डॉम्बोस्कोचो रॅक्टर आसा. आमी सगळे आयच्या दिसा तुमचे पसत मागता. हे परबे समयार भाग्यवंत आनाचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद सगल्यांचेर तुमचेर आमी मागता. ह्या मिसान खरेंच भशेन हे मीस आर्गां दिवन भेटयला सोमा बागले आनी फॅमिली शामीन आनी आमांद आनी जेनेट ह्या कुटुंबाचेरूय देवाचो आशिर्वाद खरेंच भशेन आमी मागता. आयज वाडदीस समारंभात तांचो उगडास करून आमी मागता. जॉय जोझफ आनी जूड फेर्नांदीस ह्या बाबांचेर देवाचो खेरीत आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून कश्टावतल्या सगळ्या भावां भयणींचो आमी उगडास करून तांचेय पासत खेरेत भशेन आमी मागता. ही पिडा बेगीनच पयस जावंक भाग्यवंत आनाचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागून घेता. जाणें आपल्या पासत माग म्हूण सांगला. अदेक करून आमची गांवचीं आयज पयस आसा. युरोपाक UK US गल्फान आसात आनी ह्या सगळ्या संवसाराक पडलेले आसात. तांचो खेरेत भशेन आमी उगडास करून ह्या मिसान तांचेय पासत मागता. आमच्या जण एकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान
आमी बापाक उबारुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असू. तुमची सोवे असो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज पवित्र सभा सांत आना आनी सांत जोकीम जेजूच्या शामाय शापायची परब खुशालकायेन समोरमता. हे परबे समयार दोन खास वस्तू आमकां पर्रेकारांक आनिकूय खुशाल करतात. पयले सुवातेर सांत आना जावन आसा आमची पात्रोन, जाची परब व्हडा खुशालकायेन आमी आमचे फिरगोजेन समोरमताव. दुसरे सुवातेर आमच्या मोगाल शेमाय शेपायच्या देण्या खातीर देवाची वाखाणणी कोत्ता आनी तांचे खातीर प्रार्थना कोत्ताव. आयच्या सेवा धर्माचो विशय सांत आनाची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय जावया. दर एक क्रिस्ती भावार्थी एका वेळार जेजूचो शीस आनी दुसऱ्या वेळार जेजूचो मिशनार अशें आसना. पूण बोलतेच जाल्यार दर एक क्रिस्ती भावार्थी सगल्या वेळार सगळे घडये जावन आसा जेजूचो मिशनार आनी शीस. सांत आनाची देख घेवन आमी सगळीं जेजूचे गोवाय जावंक आमकां सांत आनाचे मोजतीन देवाची कृपा मागुया. तशेंच आमच्या शेमाय शेपांक बरी भलायकी आनी खुशालकाय आनी मरून गेल्या शेमाय शेपांक सर्गीचो मुकूट फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. मोगाळ बाबा भयणांनो, आतांच आमी आयकल्ल्यान ती कल्पना मनान दवरून आनी त्याच बरोबर आमच्या पदवीकारान सुरवातीक सांगलां तेंय मनान दवरून आमकांच ह्या वेळार देवाची स्वाधीन करुया. हे परबे समयार देवान आमचे कुटुंब राखचे, सांबाळचे, आशिर्वादान भरचे आनी भागिवंत आनाच्या आसऱ्या खाल जियेतल्या आम्हा समेस्तांक देवान जायती कृपा दिवची ही आमची आज मागणी जावं दी. तुमी म्हजे गोवाय जायात. जेजूचे गोवाय जावंक जायते पावटी आमी फाटीं उरल्या. ह्या वेळार पातकांची दूख धरून सगळे खालतीकायेन देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेद देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदां साकबार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumya kaklut kon, kaklut kon. Sumya kaklut kon, kaklut kon. Krista kaklut kon, kaklut kon. Krista kaklut
आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोडपोतवेता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोरवय बापासो आम्ही तुका वखंता आम्ही तुका नमस्कार करता Oima deva sorgi Oima deva con sorgi Oima deva sorgi Oima deva con sorgi Somia Jesu Christa Baba Jalegrad Sputa Somia Deva Cesheniye Cum samsarace pakatai Amci kagutko Tu Baba Chauzviak posla Amci maknejaj kunge Oima Deva Unsorgi Oima Deva Unsorgi Oima Deva Unsorgi Oima Deva Unsorgi Idia povit Atmia salvati Eu Baba cel mai mil Jesu Christa Eclos tu povit Eclos tu isvor Eclos tu por mesvor Amen Amen प्रार्थूया सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा भागिवंत जोकींक आनी आनांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें हें केली तांचो आनी आमच्या जोणेकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचताव तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पोण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें पुर्जेक बासायलोली सोडवून आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्यांनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप आतां नांव वस्त्या मनशांक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दोयाल उदार काळजाचे मनीस तांच्या प्रमाणीक कोरण्याचेर विसर पडूंक ना. तांचे दायज तांचे सोस्ती लागीं तोखता आनी तांची ग्रेस्ताय तांच्या नातवांक पोंतवांक उरल्या. तांची सोसोत कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची सोसोत सासणांक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेचिना. तांच्यो कुडी सवस्कायेन निकिपिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेंत जिवीच आसात. सगल्यो पोरजां तांची जानवाय परगडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर हें पाचे वडुपकार आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो.
मोदून म्हणूया. Sorves por acaditolo, Dacia papai Davi, Dacia shivaso. Tuci son stintlia eclia tucia potak, tucia shivasonar, bosoi tolo. Oșe sorves poran soput kion Davidak, utor dille utor to murtsona. Sabab? Sorves porta caditolo, Dacia papai David, Dacia shivaso. Oret sorves poran sion sharvitsun karla, Ensta kazai apletikan koru. Amanga soda kalchi etolo, anga moche birat korung, ave yochila. Sabab? Sorves porta caditolo, Dacia papai David, Dacia shivaso. भाग्योन पावलून रामकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यांत तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणो. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यांत तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो साबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विचल्यांत. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडेंच विचल्यांत तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यांत तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यांत तांकां ताणें तशींच महिमेवंतूय केल्यांत. देवाचें उतर हें व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. आमी गायन घेवया. B8 आमी 6वो आनी 7वो श्लोक गायतले. Soy sorves porak, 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 soy. Gesù atani jivitaci vate ankaka. Jesus atani rosotu sotacia rostia ankaka. Soy sorves porak, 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 soy. Sorves por तुमची सोवे आसू. Amce soveasu. Marku pormoni Jezu Chrystaचे शुभ वर्तमान. Oi matuka somia. एक रांक दिश्टी पडून जेजून मुळे आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो.
पूण जो सोत मनिना जायत तो कास्तीचें परमोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटली, आतव्यो भासो उलयतली आनी सोरोप दवरतली, आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे म्हाका तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावां भयणांनो, ह्या दिसांनी आमी न्यू नॉर्मल हें उतर आयकता परतून परतून. आतां एक तुमी न्यू नॉवल पळयला. हांवें दुपायलां पवित्र पुस्तक. तें खरें म्हळ्यार पयलें दुपावंक जाय आसलोलें. हांव विसरलो आनी मागीर दुपायलें. हें नॉर्मल न्हय, पूण अदीक करून ह्या कोरोनाच्या काळार जायत्यो वस्तू आमी न्यू नॉर्मल म्हूण पळयता. तियात्र नात, पूण युट्यूबाचेर कोंकणी पळोवंक मेळटा आमकां. कॉमेडी, सॉंग्स आनी वेगवेगळे विडियोज. तियात्र बंद पूण युट्यूब चालू. मिसाक तुमी नात, इगर्जो बंद आसात, पूण तुमी मिसांत वांटो घेतात. घडये पोरयेच्या इतिहासांत आयज पयलेच फावटी तुमी घरा लागीं आसात परबे सुमयार. परबेक तुमी पावूंक नात, पूण सद्दां मिसां जातात तेन्नाय तुमी पावनात. हें न्यू नॉर्मल जाल्लें आसा. घरा लागीं आमकां वेळ आसूंक ना. आतां आमी घरा लागीं एकामेका लागीं उलयता. भुरग्यांक वेळ मेळटा, घोव बायलांक एकामेकाक दिवंक वेळ मेळटा. नाजाल्यार आमच्यो राटी चड. अगेन दीस इज न्यू नॉर्मल. लोकांची कामां गेल्यांत, पूण लोक आतां शेतां कसयता. जायत्या जाणांक हें न्यू नॉर्मल. जोरी जायतीं आमचीं भावां भयणां आदी पासून हीं शेत कसून आयिल्लीं आसात. आनी ह्या न्यू नॉर्मलांत जेजू आमकां हे परबे सुमयार म्हणटा, तुमी म्हजे गोवाय. वचात, बी माय विटनसीस. आनी जेजूचे गोवाय आमच्यान कशें जावंक जाता जायत? ह्या काळार 2 भासांची मनशां आमकां मेळटात. एक, दोज अफेक्टेड बाय द कोरोना, जांकां कोवीड ही पिडा लागलेली आसा. दुसरी, जांकां ही पिडा लागूंक ना. 2च भासांची मनशां आसात. 2 घडण्यो तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. कशें आमच्यान विटनस जावंक जाता, गोवाय जावंक जाता हाचेर नियाळ फुडें व्हरूंक. म्हजे फिरगोजेंत एकलो दादलो भायर थावन गोंयां येतालो. काम बंद जालें अदीक करून कोविडाक लागून. आनी गोंयां येता तेन्ना वेल प्रोटेक्टेड, मास्क घालून, ग्लव्स घालून, कोणाक तेंको जावन तो गोंयां आयलो. पूण गोंयां येता तेन्ना ताका दिसलें आपणाक हे सिमटम्स चालू जाल्यात. आनी हाका लागून गोंयां आयल्या उपरांत बायलेक भुरग्यांक मेळूंक ना तो. पयसतान हाय बाय केलें आनी आपूण एका हॉटेलांत रावलो. हॉटेलांत रावला ते सुवातेर पर्यंत कोणाकूच आपणाक लागीं येवंक दिवंक ना. सांगलें पयलेंच, घडये म्हाका वायरस जाला जायत. आनी हें केन्ना घडलें जायत? इवन बिफोर द गव्हर्मेंट कूड डिक्लेअर लॉकडावन एंड सोशल डिस्टन्सिंग. ताका दिसलें आपणाक जाला आसतलो म्हूण कोवीड. आपणेच पयलीं की भाशेन कॅर घेतलें, निगा घेतली आपणाची आनी दुसऱ्यांची.
घरान गेलो तेन्ना बायलेक सांगलें जेवण भायरूच जेव तूं, हांव जेवण जेवतलो. मागीर वस्तू सारक्यो करूंक जाय त्या प्रमाणे कॅर घेवन घरांत रावलो. मोटर घेवन एक 4 फावटी तरी GMCन गेलो टेस्ट करूंक. सो तें टेस्ट केल्या उपरांत पासून ताका धाडलो. तेन्ना कोवीड टेस्ट करूंक नासलोलें, तुका कोवीड ना म्हूण. ओन्ली बिकॉज ही इन्सिस्टेड. टेस्ट केल्यान तो पॉझिटीव आयलो. पूण पॉझिटीव आयलो तेन्ना एक बरी वस्त म्हणटा ती, इवन बिफोर द लॉकडावन ही टूक प्रिकॉशन. आपणाक जालां तें वायट ताणें दुसऱ्यांक दिवंक ना. आनी इतलेंच न्हय, जेन्ना ताचे लागीं मागलें प्लाझ्मा तुजें दी बरो जाल्या उपरांत, ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू डोनेट प्लाझ्मा. दुसऱ्याचें तिसऱ्यांचें घडये आमकां नांव जाणां आसतलीं, पूण ह्या मनशान आपणाचें नांव सांगिनाका. आनी हे भाशेन तो एक गोवाय जालो, एक पेशंट गोवाय जालो, बरें शिपडावंक, बरें विस्तारूंक. हो कोवीड पेशंट. जायतीं जाणां आमचे मदीं आसात जांकां कोरोना जावंक ना. ह्या दिसांनी पावस पडटा, केन्ना केन्नाय सरकार जनता कर्फ्यू म्हणटा, भितर रावचें पडटा. आनी अशें आसतना असल्या वातावरणांत थिवेचे फिरगोजेंत एक भुरगो मेलो. तांचो पेदो बरो आसूंक ना. हाका लागून पदवीगरान कोणा लागीं मागलें फोण काड म्हूण. तोय मनीस पावूंक ना. मरण थारायिल्लें आसा. कोण फोण काडटलो? ती फिरगोजेचो पातकूर फादर जॉलिसन फेर्नांडीस आनी तांचे बरोबर वावुरतलो रायतूरचे सिमनारींतलो रिजंट एल्विस्टन. दोगांयनी हो फोण काडलो. फोण काडल्या उपरांत जायतीं जाणां तांकां म्हणूंक लागलीं, कित्याक तुमी फोण काडलो, आमी काडची नासलीं. त्या गरजेच्या वेळार म्हजे लागीं जाता, म्हाका वेळूय आसा, हांवें केल्यार कांय वायट जायना, परतें जाल्यार गोवायकी मेळटली. ह्या मनान पातकुरान आनी रिजंटान हो फोण काडलो. तांकां वायरस जावंक ना, तरी आसतना ते गोवाय जाले. आनी आमी म्हणटा, तुमी म्हजे गोवाय हो जेजू आमकां संदेश दिवन धाडटा तेन्ना वी आर विटनसीस नॉट ओन्ली इन वन पर्टिक्युलर सिच्युएशन or 1 or 2 instances. ह्या दोगूय मनशांक हांव बरो वळखता. जॉलिसन वॉज विथ मी एज अ डिकन फॉर अ इयर. आनी होय फिरगोजकार म्हजो इश्ट, आनी तांगेर जायते फावटी गेलां भेटेक. हें बरेंपण तांचें भितरल्यान आयिल्लें आसा. इट्स नॉट जस्ट वन इन्स्टन्स. तांच्या सैमांतूच दुसऱ्यांक बरें करपाचें आसा. आनी असले गोवाय जावंक जेजू आज आमचे लागीं मागता. हे 9 दीस आमी जेन्ना नोवेना केल्यान आमच्या बिस्पाचे चिटीर पदवीगरान आनी पातकुरान बारीकसाणेन आमकां समजुणी दिल्ली आसा. आनी आज आमी एक संक्षेप कसो आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा. वी आर कॉल्ड टू बी विटनसीस ऑफ जिजस. आनी जेजू आपणाच्या जिवितान म्हणटा, हांव म्हज्या बापायचो गोवाय. म्हजो बाप येवजिता तेंच हांव करतां. तुमी बापाक पळोवंक सोदतात, म्हाका पळयतात तेन्ना तुमी बापाक पळयतात. वॉट एवर माय फादर प्लॅन्स, दोज प्लॅन्स आय इम्प्लिमेंट. हांव कितेंय करतां जाल्यार म्हजो सोस म्हजो बाप. आनी आमकां जेन्ना पाठयतात समाजांत, वचात म्हजे गोवाय जायात, आमचो सोस कोण जायत? आमचो सोस जेजू. ती जावन आसा आमची जोर, जातूंतल्यान आमकां नेट मेळटा. वी मोल्ड आवरसेल्व्स बाय द ग्रेस दॅट गॉड गिव्स अस एंड देन वी वेंचर इन टू द वर्ल्ड. आतां आमचो संवसार कितें? 2 भासांनी पळोवंक जाता. आ मायक्रो वर्ल्ड, आ फॅमिली, जांचे बरोबर हांव दिसभर आसा आतां. म्हजीं भुरगीं, म्हजो आवय बापूय, घोव बायलां, भावां भयणां जीं आमचे बरोबर रावतात, मे बी आवर नेबर्स, शेजारी. मातसो मायक्रो वर्ल्ड, मातसो व्हडलो, चड व्हडलो न्हू तो, कित्याक आमकां फ्लाय जावपाक जायना आतां.
जे सुवातेर आमी काम करता थंयसर वेगवेगळ्या धर्माची भावां भयणां आमकां मेळटात. ह्या सुवातांचेर जेजू आमकां म्हणटा म्हजे गोवाय जायात. कसले गोवाय? म्हजो बाप बोगसोण्यान बोडलोलो, हांवूय बोगसोण्यान बोडलोलो, जायत्या जाणांची हांवें पातकां बोगसोलीं. तुमी एकामेकाक बोगसात. हांव दोयाळ जालो, 9 अस्तुरेच्या पुताक हांवें जिवंत केलो. तुमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बोरवांचो उत्पन्न हाडात. हांवें पातक्यांक वेंगयलीं, वायट पयस करूंक दुसऱ्यांक आदार दियात, पातक्यांक पयसाय नाकात, तांकां विंगयात. ह्या दिसांनी जायतीं आमचीं भावां भयणां एकसूरपणान जियेतात. तांकां एग्जायटी जाल्ली आसा. ताचो प्रेशर चडटा, प्रेशर देंवता, कित्याक चड पळयतात टीव्ही आनी दुसरी वस्तू. डिप्रेशनान गेल्लीं आसात. आमचो एक फोन, एक बरें उतर जेन्ना आमी तांकां दिता, तांचे लागीं उलयता, आमी जेजूचो मोग वांटाव, आमी जेजूचे गोवाय जाता. जावं आमच्या घरांत वा जावं जे सुवातेर आमी आसा, आमकां सगल्यांक जेजूचे गोवाय जावंक आपयल्ले आसात. भाग्यवंत आना, जिची मुर्ती आमी पळयता आमच्या दोळ्या मुखार, शी प्लेड अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन दी अपब्रिंगींग ऑफ जीजस. सदांच एक आजी, ग्रँडमदर आपल्या भुरग्यांक खेळयता, आपणाचें हाडटा. दे हॅव अ स्ट्रॉंग इन्फ्लुएन्स ऑन द चायल्ड. आनी जेजूची तर वाड बरी जाली. बापाचो मोग ताच्या जिवितांतल्यान दिश्टी पडलो. हो देवाचो मोग, ह्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आनान आपल्या नातवाच्या काळजान, मनांत आनी जिवितांत येशो केल्यो. दुबावावीण आना बरोबर जोकी आसलो, ताची आवय आनी बापूय जेजूची. बट अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इज प्लेड बाय द ग्रँडमदर. ही जावन आसा आमची आस्कारीण आना. आनी आमच्या आस्कारणेची आज आमी परब करता आसतना तिचे विनोतीन आमी मागुया, जसो तुजो नातू जेजू कुरपेन भरलेलो जालो आनी कुरपेन भरून द मॅसेंजर वॉज ऑल्सो द मॅसेज. ही जेजूची कृपा जी आमी मिसान घेता, ही कृपा घेवन न्हय फकत 1 वा 2 घडण्यांनी देवाचे जेजूचे आमी गोवाय जावंक, पूण आख्खें आमचें जिवीत जेजूचे गोवाय कशें पसरत वचूंक भाग्यवंत आनाच्या मजतीन देवाची कृपा, देवाचो आशिर्वाद आनी आमचे फिरगोजेचेर देवाचें बेसांव आमी मागुया. ह्या वेळार उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उचारुया. सत म्हणटा देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो, आंकवार मरिथाय जल्मलो, पोंस पिलाताखाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुस्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी गरजो देवा फुड्यान दवरुया. आमचो पाप साहेब, बिस्म साहेब, याज्ञीक आनी मोटवाशी खेरीतपणी आपल्या याज्ञीक मुन्यारीपणांतल्यान जेजूचे गोवाय जावं वावुरतात.
हो वावर कोत्ताना जायते आव्हान तांचे मुखार उप्रासतात. असल्या वेळार ह्या आव्हानांक फुडो करूंक देवाची कृपा आनी तशेंच तांकां सगल्यांक बरी भलायकी मागुया. दोयार बाप्पा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट काकूट कर. कोविड-19 ही पिडा वाडत आसा आनी आमचें जिवीत भिरांकूळ जाल्लें आसा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी बऱ्यो मांडण्यो सोदून काडून हे पिडे वेळार लोकांक सुरक्षीत दवरूंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयार बाप्पा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट काकूट कर. जेजूचे गोवाय जावं आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा. हे जबाबदारेक खाण मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याची गोठाय आनी दिसा दिसपोटी जेजूची गोवाय जावं आमकां देवाचो आदार मागुया. दोयार बाप्पा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट काकूट कर. जायती आमची शेमाय शेपाय पिडेंत आसात, कोश्ट सोंसतात आनी थोडी एकसुरी पासून जियेतात. सगल्या आमच्या शेमाय शेपांक बरी भलायकी, तांच्या कोश्टांक फुडो करूंक देवाची गोठाय आनी ह्या तांच्या एकसूरपणान तांकां सांगात फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. तशेंच मरून गेल्ल्या शेमाय शेपांक सोर्गीचें सूख मागुया. दोयार बाप्पा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट काकूट कर. पोरेच्या दर एका भयणी भावा खातीर मागुया. आमच्या दर एका कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आनी देवान आमकां सगल्यांक आपले वेंगेन सांबाळून दवरल्यार पुरो म्हूण मागुया. तशेंच जीं कोण भुरग्याच्या देण्या खातीर मागतात तांकां सांत आनाचे विनवणेन जेजूची कृपा मागुया. दोयार बाप्पा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट काकूट कर. थोडो वेळ ओगीच रावन आमची खासगी मागणी देवा फुड्यान दवरुया. भोव मोगाळ बापा, भागिवंत आनाचे पोरबी सुमयार आमच्या काळजा मनांतले आवडी आनी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यांत. आमच्या पादवीगारा बरोबर पातकूर डिकन गांवचे पाद्री माद्री जी हांगासर वावुरतात आनी सगल्या फिरगोसकारांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची दाना वेदीचेर भेटयतना आमी गीत घेवया C35 तुज देण्यान. Tuż dnia fawosało, przytomny nam kahilo, muchacha vaurahan kelo.
Metoita tukaundo Wakani tukababa Diamka jiwaundo Wakani tukababa Diamka jiwaundo Wakani tukababa Diamka jiwaundo Wakani tukababa Diamka jiwaundo Denian favosalo Nagbolin pilong dilo Munchacha gauran kelo Metoita tukasoro Wakani tukababa Diamka Adibivon Wakani tukababa Diamka Adibivon Wakani tukababa Diamka Adibivon Wakani tukababa Diamka Adibivon म्हज्या भावां भयणांनो हे आमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्विकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक बासायलोल्या तुज्या सुर्गेच्या दायज्यांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया बयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्वताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोळांचो फोहळ करताय तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय तुजे सुरवणेचो फळ तांकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा देख आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोन थोरी देखून सगळ्या देवदूतांनी भोगता सांगा हाती संतोषान आमी तुजी स्तुती ही गायता Sor
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन खोश मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खाल्स. नव्यांनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Avartaco good, porgotuja. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी हे कशिंतले पियेता. पियितले पावटी तुवू वैभवान येसू, आमी तुजे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची खाल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. आमची गांवची मरून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरेत भशेन आमच्या गांवच्या दोरेका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद मागता. सोमा बागली आनी कुटुंब आमकां आदार दिला ताचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता. जॉय जोझफ आनी जूड फेर्नांदीस आयज आपलो वाडदीस समरमता आनी दुसरीं भावां भयणां आयज आपलो वाडदीस समरमता. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता. कोरोना व्हायरस ही पिडा पयस जावंक आनी आमकां सगल्यांक राखूंक आमी मागता. अशा कुंवार मारिया देवाचे माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा.
आमचे बापा हे मागणे आज अनेक पावटी म्हणटा आसतना आमचें काळीज मन आमचें कुटूंब आमचो गांव आनी आख्खो संवसार देवा बापाक अनेक पावटी उबारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी आमच्या घरांत घडये आयज आसा, जायत्यांचो आमकां घडये राग आसत, गच्चींच ह्या वेळार शांतीचो वेळ एकामेकाक राग पयसावन मोग वाडोवंक मोगाची खुणां शांती दिवया. Deface sceglier, संसाराचे पाहकातेले, आमची काकलोत कोण, काकलोत कोण. देवाचे sceglier, संसाराचे पाहकातेले, आमची काकलोत कोण, काकलोत कोण. देवाचे sceglier, संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, शांती दी. हो जावन आसा जेजू, देवाचो संदेशकार आनी देवाचो संदेश. आज आमच्या काळजान येवन ताचे संदेशकार आनी संदेश जावंक आमकां पाठयता. ताचें जेवण शेवतलीं आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना आमी गीत घेवया. D24 काळीज म्हजें. Kalis moje tu kontreka, Jezu, kalcan moja. Kalis moje tu kontreka, Jezu, kalcan moja. Sento cosce funglata, Magoya shata kamocha,
Hashem tukashe funkrauta, Bagoya shatar kamocha. Jivat mocha buktan lakta, Ye Jesu jivat mocha buktan lakta, Ye Jesu jivat mocha. मोगाळ बाबा भयणानो जायतीं जाणां आमी घरा लागीं आसाव कुमन्यांव आमच्यान घेवंक जायना ह्या वेळार ओत्मीक कुमन्यांवाचो आक्त आमी बरोबर करुया मोगळा जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजी सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन Spiritual Communion Act. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. आमी गीत घेवया E3 बापा तुका आर्गां दितां E3 Lupit sundo, fulla paso, vicit svatic fola gatir. Lupit sundo, fulla paso, vicit svatic fola gatir. Bapa, tu kai gantita, Tuja moga kayon kota Bapa tu kai gantita Tuja moga kayon kota
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेवन आनी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें. आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशीं केलीं. ह्याच जेवणा वरवीं आनी बागीवन जोखीचे आनी आनाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. थोडो वेळ बसुया. भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां कुशाल बरीत परोब आवडटा. पातकूर फादर एरन घेतलो आनी डिकन जेर्सन तांकांय विश करूंक लागता लायता, कित्याक ते कॅमेरा दिसनात. आमचे आयज फादर एरनान सकाळीं उठून मीस केला आमकां कोयर बरे भशेन करूंक. देखून हांव मागता ताकाय दोगांयकी तुमकां विश करूंक पयलें. म्हज्या पोर्रेच्या सगल्या भाव भयणांक तुमकां सगल्यांक ह्या आमच्या पात्रोनाची सांतानाची कुशाल बरीत परोब आवडटा. ही संदी हांव घेतां तुमकां सगल्यांक पोरबी दिवंक. सांत आना तुमची पात्रून आनी सांत आना वरवीं जायती तुमची मागणी देवा कडेन पावूंक आनी एक फावटी तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत परोब आवडटा. देव बरें करूं पातकूर आनी डिकन जेर्सन. म्हजे दिनवास थोडो वेळ घेता कित्याक तुमी घरा लागीं आसा. थोड्यांनी आमचें मीस चलतनाय थोडें काम करून काडलें आसतलें ह्या वेळार, कित्याक घरा लागीं रावन सगलीं कामां च्यावूय पियेता थीं थोडीं मीस चलतना, थोडे आपणाचे शिताक उदोन आदोन दवरता, सगलें करतात थीं. कांय नजो पूण तुमी वांटोय घेताच. आमी आयज खुशाल. म्हाका एकूच आमी भायर गेलो तेन्ना कोण दिसोंक ना, दूख दिसली सकाळीं फुडें. नाजाल्यार हिंगा लूट आसपाची. फादर कायतान जेन्ना आयलो एक मूस पासून ना मरे, येद्दें व्हडलें फेस्त म्हणून लागलो. भायल्यान एक मूस लेगून ना. कितें करया? न्यू नॉर्मल. फादरीन सांगलां ही भिसपाची उतरां घोडे घोडे आमकां हें न्यू नॉर्मल. आयज हांव खुशाल आनी तुमचे पासत आमी मागलां. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. फादर कायतान आयज मेन सेलेब्रेंट आखा पर्वरीचो पादविकार सांगला ते भशेन रायतूरचे सेमिनारीन थोडे लेक्चर शिकयताय तो, जायतो वावरूय आमचे डिओसिसीन करता. खरेंच भशेन बरे भशेन देवाचें उतर आयज परगटलां. कशें आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता. फादर कायतानाक तुमच्या सगल्यांच्या म्हज्या पातकुराच्या डिकनाच्या नांवान काळजांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजो इश्ट तो गोट इश्ट आमचो म्हजो आनी म्हजो कम्पेनियनूय बी आयज ताणें मानून घेतलें आनी बरे भशेन देवाचें उतर परगटलें. देखून हांव ताका तुमच्या नांवान सगल्यांच्या देव बरें करूं म्हणटा. फादर विली फेर्नांदीस आमचो डॉम्बोस्कोचो रॅक्टर आयज आमचे मदें आयला. ह्या पॅन्डेमिकान ह्या दिसांनी केन्ना दिसोंक ना, भायर सरोना, पूण ह्या मिसाक हांव झेरूल येतलो म्हणून ताणें सांगलें आनी तो आयला. देखून फादर विली हांव तुका सगल्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. जायत्यांनी आमकां डोनेशन दिलां ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार लेगून. डोनेशन तुमी आमच्या गांवच्या लोकांनी जायतें दिलां. तो जोड करून थोड्यांनी भायर आसात, UK आसात, गाल्फाक आसात आनी खंय आसात. पयससान आमच्या गोंयाच्या शिमे पर्यंत हें मीस पळोवन आमचें जेन्ना हांव कॅटेगिजम क्लासरूम आमचें बिल्डींग बांदता म्हूण मागलें तेन्ना जायत्यांनी उदार म्हणून तुमी आदार दिला. जायतो आमकां दुडू जाय आनी तुमी आदार दिला. देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. पयले सुवातेर पोरबेक आदार दिला. वेल विशन नायका वाडो 5,000
अल्विटो आनी सेलीन सांतियागो 10,000, बर्नडीन पॉल 1,000, मार्कुस रिकार्डो पाचेको 10,000 आनी एंटनी फातिमा ब्रागांजा 5,000. तुमकां हांव कार्ड सांगता देव बरें करूं म्हणटा. डोनेशन टुवर्ड्स कॅटेगिझम क्लास रूम वेल विशर ब्रिटो वाडो 5,000. तुमकांय देव बरें करूं. म्हजे दिनवास जायते जाणांक आयज पातकुराक आनी डिकन जॅसनाक पातकुरान ह्या दिसांनी सगळे कोयर करूंक गायन करूंक आयचो दीस हो कोयर करूंक आदार दिला. ब्रदर जॅसनान आमकां सगळी नोवेनाची लिटर्जी बरयल्या, बरी अर्था बरीत लिटर्जी बरयल्या. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. फातिमा सिस्टर सोदी करून शावरी दाम, सिस्टर ग्रेसी सुपिरियर, सिस्टर रुबी आनी तांचे कॅन्डिडेट्स हांगासर इगोज साफ केला. चडशी इगोज बंद आसता ती येवन साफ केल्या. तांकां हांव कार्ड जाणटावन देव बरें करूं म्हणटा. प्रायम TV हाचो मॅनेजींग डायरेक्टर मिल्टन मार्केस आनी मिस्टर केरकर आनी तांचे सांगाती आमकां दर दिसा हे नोवेनाचें लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक टॅलिकास्ट करूंक आदार दिल्ल्या पासत सगल्यांक तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर जी न्यूज हाचो मॅथ्यू लॉपीस हाका कार्ड जाणटावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या नोवेनाची दर दिसा तोय बी टॅलिकास्ट करतालो. सायमन डिसुजा जाणें आमकां आनी जोसुआ आनी आमकां जायतो आदार दिला. पयलेच एक कॅमेरा हाडूंक हें सगळें इन्स्टॉल करूंक हांव तुमकां कार्ड जाणटावन देव बरें करूं म्हणटा. विसरूंक जायना आमचो एन फेर्नांडीस जायतो वावुरता. दर दिसा सकाळीं उठून येता मागीर कामाक वेता तो आनी ह्या टॅलिकास्ट लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आदार दिता. येनांक हांव कार्ड जाणटावन देव बरें करूं म्हणटा. टोनी आनी एंड्रू हे दोगूय भाव चुकयनासतना हो सावंड बरे भशेन टीव्हीचेर घालूंक आदार करता. आमकां सोंपें न्हय तें, जायतो त्रास तांकांय पडटा, पूण तेय बी सकाळीं फुडें जावन येता. तांकां हांव दिनवासता. तेच बरोबर रोशेल लोबो, एंड्रिया लॉपीस, बाजिलियो पचेको हेय बी चुकयनासतना हांगासर येतात. जायतो केन्नाय कोण येना तेन्ना ते सदांच आसात. रोशेल एंड्रिया सदांच गायन करूंक आदार करता. तुमकां हांव कार्ड जाणटावन देव बरें करूं म्हणटा. बरें वाजयताय बी. रोशेल लोबो, एंड्रू आमकां दर दिसा वाजोवन आदार करता. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्यान विसरूंक जायना म्हजे स्टाफ आमचो साकिस्तांव एंटनी जायतो वावुरता हिंगासर. तेजे बरोबर कायतान, सांतान आनी आमचे क्लार्क फेलिसिया जायते वावर. आयज कोण येवंक ना, ती कोणूच ना, पूण तरी पूण तुमी घरा लागीं आसात थोडीं जाणां. तुमकां हांव सगल्यांक कार्ड जाणटावन देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर कायतान आमचो भाव हांगासर वावर कोत्ता, ताकाय देव बरें करूं. PPC मेंबरांक हांव एक दिनवासनेचें उतर म्हणटा. ह्या दिसांनी तुमी जाणा आसली आमचो वावर चलता बिल्डिंगाचो आनी हांवें मागलें, ही लेटर काडली, एपील काडली आनी तुमी ह्या काळा लेगून घरा लागीं वचून हें कॉन्ट्रिब्युशन तुमी कलेक्ट केलां. हांव PPC वांगड्यांक म्हज्या सगल्या कार्ड जाणटावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां लागून आमकां हें जायतें डोनेशन अदीक करून इगोज मेनटेन करूंक आनी हे आमच्या बिल्डिंगा पासत हें तुमी कलेक्शन केलां कार्ड जाणटावन तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. स्टीव डिसुजा आमकां फुलां आल्ताराचेर कालच्या दिसा घातलां, ताकाय कार्ड जाणटावन दिनवासता. कितें एनाउन्समेंट आसा. डॉन बॉस्को पार्रा ओपन स्कूल आसा, ताचें एडमिशन ओपन आसा. कोणूय एडमिशन करूंक सोदतात आनी करूंक जाता ह्या दिसांनी वचून. त्याच बरोबर सेंट ट्रिजा हायर सेकंड्री स्कूल कांदोलीम ताणें एनावन्स करूंक मागला. 10th पास जाल्या उपरांत 11th स्टँडर्ड एडमिशन तांचेंय ओपन जाल्लें आसा. तुमी तांकांय वचून
तुवें एडमिशन करूंक जाता. आनी एक पावट कोणाकूय विसरला जाल्यार माफी मागता. आमचे कॉन्फरांत भाव आयज सगळे ना हिंगासर सगळे येवंक सोदताले. हांवें म्हणलें नाका, हांव तुमकांय काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुमचे सगल्यांचेर मागता. उबी रावया आतां. निमाणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत सांत आनाचो आशिर्वाद तुमकां दितलो. मोगाळ बाबा भयणानो, शेवटाचो आशिर्वाद घेवचे आदीं एक दिनवासनेचें आनी शाबासकेचें उतर आमच्या पदवीकाराक फादर अलेक्स डिसुजा, आपले टिमी बरोबर, पातकूर आनी डिकना बरोबर आनी तुमा सगळ्यां बरोबर ह्या पॅन्डेमिकान पर्यंत तुमच्या ओतम्याची काळजाची निगा घेवंक भारी तो वावुरता. प्रार्थावळी इगोर्जेच्यो, इस्कॉलाच्यो रूम्स जायती आसात. त्याच बरोबर डिनरी कशी चलोवची, सगळें बंद, कांय करूंक मेळना, कितें करचें सजमना. ह्या वातावरणान आपलो मोग वेळ दिता. तुमचे पासो सद्दां ते मागतात. तेच पर्यंत सांजे तुमचे बरोबर ते करतात. खऱ्यांनीच तांकां तुमचो हुस्को आसा. कितें भाशेन पदवीकाराक हांव शाबासकी दितां आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आनी तुमचेर इफिरगोजेचेर हांव मागतां. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजूचे गोवाय जावूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी सांतानाचो आशिर्वाद घेवच्या आदीं आमी तिचे मागणें करतलो. मागणें भाग्यवंत आनांक. येवनोंदवंती सांताना, तुका उलो मारतल्यांचे चुचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माये. म्हज्या विघ्नाच्या भारान झेपोवन हांव तुज्या पांयां पडटा. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां तो आनी तुज्या आसऱ्या खाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं वर्तताय मायेक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोराब्याची. चडशे गूण जे तुज्या गोराब्यांत वचतलेच तेच आमच्या गोराब्यांत वचोचे कर. मोग गोबायले मदें अडचण्या आडकोडेनी सोंसणीकाय. भुरग्यांक बरी रीत रोवीस. वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय. आनी चडशे गूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारांत सुकेस आनी देवाक मानतात तसले. म्हजे मागण्यांनी गरज घाल तुजे दुवे भाग्यवंत आंकवारी मारये मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या सिंहासना मुखार मेवच्याक बरो फळ. हांव आतां मागता ती गरज म्हाका मेवसो ताची पाड सोडूं नाका. तुका जाय तें हे वेळार माग.
पूण सोगता आदी मेळून घे म्हाका भाग एका दिसा पावच्याक स्वर्गार तुज्या आनी मारयेच्या संगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकांच्याक आमेन. भागिवंत आनाचे मुजतीन सरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो हे फिरगोजेचेर आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. Su fulgine,